कीर्तन 60 आणि 7, साम 67, लुवणेचे गीत. देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिवं, आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकूं. तेन्ना पृथ्वी तुज्यो वाट्यो वळखतली, सगळ्या राष्ट्रांक तुजी सडवण कळीत जातली. राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं देवा, सगळी राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. राष्ट्र संतोषू आनी उल्लासू, कित्याक तूं नितीन संसाराची जडती करताय, पृथ्वेच्या राष्ट्रांचे राजवट चलयताय. राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं देवा, सगळी राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. पृथ्वेन आपले पीक दिले, आमच्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालो. देव आमकां आशीर्वाद दिवं, सगळो संसार ताका भियोन चलूं.